Hello and welcome. You're watching Goa 365's News Now. I'm your anchor Manish Parab, and as always, I'm here to bring you the stories shaping Goa, India and the world. Let's take a quick look at the top headlines tonight. MLA skips promised inspection at New Vasco Fish Market as fisherwomen and officials clash over drainage mess. And we begin with the top story for the day. An MLA missing, a market boiling over, that summed up New Vasco Fish Market on Tuesday. Though he had promised to inspect the site, the legislator was nowhere in sight, leaving fisherwomen, opposition leaders and officials to clash over a drainage mess that refuses to go away. Police stepped in to keep tempers in check. हिंगा रस्त्यार इंगताय वतान मिस्ता इंगताय पावसान इंगताय हे म्हाका चोवपा जावंक ना तेका लागून आयज हांव काल येवन हांवें डायरेक्टली ह्या मुन्सिपालिटीक सांगलें जरी तर हो बाजार बांदला जाल्यार ताका यूज करपा मेळपा जाय पूण जेन्ना आयज मुन्सिपालिटीचे वो कन्सल्टंट हो जो मार्केट बांदलोले ते आयज हिंगा येयले पूण आयज आमच्यो भयण्यो मिस्ता इंगताय त्यो भयण्यो ते आयज आमकां सांगताले कितें हें आमकां सारकें ना सो ताका लागून हे ठिकाणी सांगतात की मोडून उडया पूण एक सोल्युशन सारकें काडूं जाय हेजेर आनी हे सोल्युशन काडपा जाय अशें जे आमच्या भयणांक जे नुस्तें इंगताय तांकां जाय तशें दुसऱ्याक जाय तशें न्हू हे कन्सल्टंटान हे सारकें हे मार्केटाचें काम करूं ना हेचा वायट एलिफंट जावन गेलो हो वायट एलिफंट जावन गेलो आयज हे दवड हे प्रोजेक्ट केला वो प्रोजेक्ट आयज नुस्तें इंगता कळूच ना भायर इंगितोर आयज सगळीं भायर जेन्ना नुस्तें दनपारचो इकून घरा वयता तेन्ना एक तांकां कोल्ड स्टोरेज जाय ती कोल्ड स्टोरेज आसलेली टॉयलेट वयर ती आतां सगळें थोड्यांची एज जाल्लेली आसा टॉयलेट सकयल जाय आतां कोण वयर चडोंक जायना म्हणून थंय भायरूच टॉयलेटीक वयता खंय तरी हे आमदारान चिंतपाक जाय आसलेलें लिफ्टूय नॉन वर्किंग आसा कित्याक नॉन वर्किंग आसा थंयसर खंय एक्सटेंडेड वॉरंटी बरोवंक ना दुसरे थंय जेनसेट आहा जेनसेट कित्याक चलना तितून डिझल ना म्हणून हो कसलो आमदार हेका कितें पडला हो पात्रांव जाल्लो आहा STPDचो पात्रांव जाल्लो आनी ते पयलींचे आमदाराच्यो रोलेक्स वॉची वयर काडटा तो ब्राझिलाचे टूर वयर काडटा हे तेंच करूंक पडलेलो आसा अरे बाबा पात्रांव म्युनिसिपालिटी कॉम्प्लेक्स हो कॉम्प्लेक्स फिश मार्केट म्हटल्यार गेट MPT गेट वास्को गार्डन आनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हे चारूय तुवें प्रोजेक्ट घेतल्या पळय आनी बस स्टँड तूं एक असो आमकां लावन वयता तूं तशें करनाका पयलो म्हटल्यार फिश मार्केटाचें तेजें सोल्युशन हाड पयलें सोल्युशन म्हटल्यार ही नुस्तेकार हांगा बसता पळय आतां तांकां पयलींच्या नुस्त्याच्या मार्केटान दवर पयलीं लास्ट टायम कित्याक जाणा तें नुस्तें पिड्यार जाता वत पडटा पावस पडटा आनी खंयसरी टेम्परेचर वयर सकयल जाता आनी तें नुस्तें पिड्ड्यार जाता आनी तें वास्कोकारांक खावंक पडटा आतां हे मार्केटाक कितले दीस लागतले तें खबर ना तेजेर पयलीं सोल्युशन हाड हांगा हांकां त्रास करनाका हे त्रास वास्कोकारांकूय जाता आनी नुस्तेकारांकूय जाता आनी हांगा कंजेशन जाता आमदारान आपयल्ले हांगा एक इन्स्पेक्शन करया म्हणून आनी तांकां बरोसो मार्केटाचें कितें काम करून दिता म्हणून पूण तो आयज आमदार येवंक ना पयर आमी एक बस स्टँडार बायक दिल्लो सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन दिल्लो तो कितें जावपाचें आसा पेपर वर्कान दिल्लो विथ प्रूफ दिल्ले तो प्रोजेक्ट नाका बिका म्हणून आमकां आनी आयज आमकां आमी हांगा येवन प्रत्यक्ष केन्ना पळयलें हें फीश मार्केट तेन्ना आमकां फीश मार्केटाची कोण दशा कळ्ळी कितें ती हें सगळें हेजें काम केलां खंय बाबत काम केलेलें आसा सारकें एक चेअरपर्सन पावलो आनी कॉन्ट्रॅक्टरूय येयलो जाल्यार MLA हूंय गेलो वास्कोचो तो कितें येवं ना स्टार्टींग बाजार बांदत म्हणून आमच्या भयणांक सगळें कॉन्फिडन्सान घेयली तेणें बाजार बांदत म्हूण आदी आनी एक MOU रेडी केलो आनी हे MOUचेर 10 जाणांचीं नांवां आहाय आनी तितून म्हाजेंय नांव आहा जाल्यार आयज जेन्ना पायपाचें इन्स्पेक्शन करपाक पोते आपयलोले त्या दिसा हांव येयलो आतां ताजी म्हाका विसरलो आपोवपाक सो तरी पूण हो बाजार म्हाजो आसूं म्हूण आनी आमच्या भयणाक त्रास जाताय म्हूण हांव येयलो विचारपा म्हण ताका जाल्यार आयच्या दिसा हो गिरीश
एक्स चेअरपर्सन हे बाजारांत म्हाकी चात्ता तूं कोण काय म्हणटा हे बाजारांत येवन आपणा विचारपा आता हो बांधला तुमकां कितें सांगूंक शकता बाजार हो कसो जाय तुमकां आमगे पॉइंट हारलो त्याचा बाजार दियाय ओपनिंग आमको बाजार नाका हे आमकोड बाबा आता आमकां 70 वर्सां जाली हे उदक भरून आमकोडेच जायना कळ्ळें न्हू हय कितें कितें त्रास जाता हे सध्या त्रास जाता उदक उरता हे कितें रे ह्या वाड्यान उदक वयतले हे उदक हा ते वयता कितें हा अरे नुसतं इतकं पोलीस पडटा भितर स्लीप जावन नुसतं पडटा आम्ही इतकं तेच पोलीस पडटा खायला पडटा नुसतं इतकं गिरायक पडटा पावतो तो गिरायक पडटा आणि किती पण पडसान ते कॅसे फ्लोरिंग आहे ते पडटा स्लीप पडटा या मार्केटाक घालपाचें या टॉयलेट या टायल्स घालपाक कितले पाणी तांकां आमी सांगोंक जाय हे बाजाराक आमी सांगलेलें तेणे आमकां आयकोंक ना आमचें उतर ती शॉपींग आयलें तेन्ना लास्ट आमी सांगता हे बोर्ड आनी आमकां उबी लायन दी ते लायन दी पळय दी शॉपींग बरें तें उदक वचून तेणी आतां तेणी ही काडून Asked to guarantee the new solution, MMC ex-chairperson Girish Borkar had a blunt response of his own. Here's what he had to say. हो मॉडेल जो फिश मार्केट जो बांदलो तो 2017 मॉडेल तो खंय तरी जावंक पावोंक ना कितलेशेच आमदारान ट्राय केले मागीर दाजी साळकार येयलो दाजी साळकार तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिलें आनी ती भायर सरली आनी हो प्रकल्प जालो हो प्रकल्प जातकूच उद्घाटनूय केलें सगळे जाण उद्घाटनाक येयले सगळी बरी बसली पूण खंय तरी टॅक्निकली प्रॉब्लम जालो आनी ते तुका सांगलें ती ड्रेन आहली ती सारकी जावंक ना ती ड्रेन सारकी जावंक ना म्हणून आमी खूब फावटी दिसडे उलयले हांव चेअरपर्सन आसतना आमी उलयले आनी आमी कॉन्ट्रॅक्ट सांगला एक सायड तरी करून दी तूंय आहलो तेन्ना ओपी आहलो हांव आहलो धंदा हो दिपक आहलो आमी सगळे आहलेले आनी ते कर म्हण खंय तरी तेणी करूंक ना तें डिले जालें पूण आतां खंय तरी आमदारान ताका सांगलें आनी बाबा परत एक व्हडली ड्रेन कर आनी सांगलें आनी करून आमी आयज आपयलें की बाबा ही ड्रेन अशी करता फुडें त्रास जावपा लागून करता पूण आतां थोडे लोक कितें म्हणटा गॅरंटी आतां गॅरंटी हांगा मनशाची हांव आतां उलयतां फाल्यां आसात काय ना तेच पयलीं गॅरंटी दिवंक शकना हेची गॅरंटी खंय दितलो तुवें तुका आतां आमी पयलें क्लीन करता तुका दाखयलें कितें कितें मेळ्ळें तें कोणूय कितें घालूंक शकता कितेंय ब्लॉक जावंक शकता कसोय ब्लॉक जावंक शकता ताची गॅरंटी वॉरंटी हे खंयच्याच गोश्टीची मेळना. Hiru Mahale, Gautami Kaukar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. A garbage plant meant to fix Kurti Khandepa's waste woes stands half-built, and the reasons are murkier than the trash itself. Sanctioned under the Swachh Bharat Abhiyan with central funds, the 5-ton facility never got past construction. Kurti Khandepar has long grappled with the challenge of segregating and disposing of wet and dry garbage. To address this, a 5-ton per day waste processing plant was sanctioned under the Swachh Bharat Abhiyan funded through the central government. Construction of the plant began, raising hopes of a solution to Kurti's garbage crisis. But the work has come to a halt, leaving the facility incomplete. Kurti Khandepar Sarpanch Nave Tahsildar says the panchayat is yet to receive the promised funds and that this shortfall is what has stalled construction. प्लांट आसतो स्वच्छ भारत मिशन यांच्या अंतर्गत तो करपाचो आशिल्लो पूण जालें कितें स्वच्छ भारत मिशन आसा न्ही तें सेंटराचे फंड येवना हेज्या कारणान तो प्लांट आतां बंद आसा अर्दें काम जालें तेजें 50% काम जालां 50% काम जावपाचें उरलां जालें कितें फक्त आमी स्वच्छ भारत मिशनाक आमी प्रपोजल धाडप पंचायतीन फंड आनी ते सगळे सरकार आपुणूच पळयता आमचे कडेन तेजें कांय लीक कांय ना फक्त आमी कितें फॉलोअप करता की काम कित्याक बंद आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर आमी फोन करता तेन्ना आमकां कळटा की तांकां फंड येवना हेज्या कारणान तें काम बंद पडलें तो नासल्यान कितें प्रॉब्लेम फेस करता आमी आतां ना सद्या कशें आसा पळय पावसान मुन्सिपालिटी कडेन मातशें जागा कमी आसा आनी जाता कितें आमचो आनी तेंचो आमचो वेट गार्बेज ना म्हणल्यार तूं सांगता 3 टन सुमार आमचो जाता आनी तेंचो 8.5 टन तेंचो जाता म्हणटकीर तितलो थंय जागा ना अशें म्हणटलें पूण प्रॉब्लम अशें कांय ना फक्त केन्नाय गाडी मातशी डिले लेट जाता इतलें सारें कांय ना बाकी स्मूथली चल्लें जालें कितें आमकां आतां मेन म्हणल्यार पळय आमकां ना म्हणल्यार मिलिटरी कॅम्प
कॅम्पाचीच गार्बेज आमकां लागता म्हणजे 1 टन वेट येता. प्लस आमकां लागता मागीर ते फॉरेन्सीक स्कूल येयला तें साई हॉस्टेल जे आमकां खंयच्यान तेचो टॅक्स येयना, पूण आमी कशें आसा ती पंचायत आपूण स्वता बेर करता. केन्ना जातलो म्हणटा तो? पळय आतां पयर कितें जालें, सीएम जेन्ना येयल्ले हांगा खंय कला मंदिरान तेन्ना आमी हो प्रपोजल सीएमा कडेन मांडलें. तेन्ना सीएम कितें म्हणपाक लागलो की तो फंड येवपाक डिले जाता. समज स्वच्छ भारत मिशन सेंटराचे फंड येवपाक डिले जाता जाल्यार तुमी एक काम करा, आपण एक प्रपोजल दिया, आपूण तो तुमकां स्टेट फंड दिता आनी स्टेट फंडान आमी काम करया म्हणून. आनी तशें आमी पयर सीएमाक घरा कडेन वचून मेळ्ळे आनी सीएमाक सांगलें की आमी एलसन करून दितूंक सांगलां. गार्बेज वाडल्या म्हणजे आमचे लोकेलिटी वाडल्या, सर्वीस त्या मानान मातशी खण्ण आसा. आमी पयर सेक्रेटरी सरपंचाक रिक्वेस्ट केलें की ते लोक आनी वाडय, कारण कशें जाता आमी म्हणून आतां पंचायती भितर ब्लेम करूंक शकना, कारण हे प्रत्येक जण हाडटात आनी रस्त्यार उडयतात, त्यामुळे सगळे रस्ते भर गार्बेज जाले. लोकांनी त्या विशीं मातशें सांबाळपाची गरज आसा. म्हाजे कडेन एक बरो प्लॅन आसा. जर फाल्यां सीएम जर आमकां हें करता आसत जाल्यार ऑल गोवा कचरा सॉल्व करपाचें हांव सोल्युशन दिता. ऑल गोवा वेट कचरो, ताका एक मशीन येता, तें एकदां हाडून डेमो बी दाखयलो आमकां परिकर बाई. त्या मशिनातर्फे खत तयार करपाचें. तेचे पयलीं सीएमान हे जे कुळागरी लोक सगळे आसा ज्यांची भाटां आसा तांकां आपोवपाचें आनी थंय ते पुरून दिवपाचें तांकां माडयेक. आमी खत घालतात, कुळागरां आमी खत घालता, हें खत करपाचें डेलीचें डेली करपाचें, ना मूस जावपाचें ना घाण जावपाचें कांयच ना. खतां खत जालें आनी हें पूण कचरा पूण डिस्ट्रॉय जावन पडलो. कोणी सुमोटो जर एक हें घेता आसत आनी आमकां तें इम्प्लिमेंट करा म्हणत जाल्यार आमी रेडी आसा. आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान जर पयशे दिवना न्ही जाल्यार हें अर्दें काम खंयच्या पयशांनी गेलें हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा. कित्याक अशें नाशिल्लें जेन्ना स्वयंपूर्ण भारत स्वयंपूर्ण गोवा हेज्या अंडर जे पयशे येयल्ले पळय न्ही 49 लाख तेन्ना मसंडे वापरलेले, पण ते तशेंच दवरले आनी हांगा पंचायतीचे 30-35 वापरले आनी ते बीन का वापरले. म्हणजे असो गौरव पण हांगा बीन चल्ला अशें म्हाका दिसता. सद्याक गार्बेज वाडलेली आसा हय आनी ते गार्बेज म्हणटा सालिगांव व्हरता म्हणटा. कितें म्हणजे कशें पळयता तुमी? पळय गार्बेज सालेगांव व्हरता म्हणटा. म्हाजे कडेन पयर 2 ट्रकांचो व्हिडिओ आसा. 2 व्हडले ट्रक कर्नाटकांतले येयल्ले आनी तेंच्यांनी फुल्ल गार्बेज भरलेली. आनी ज्या जाग्यार थंय मिडियम ओपन आहा पळय न्ही, ज्या जाग्यार हायवेतले 4 लेनांतल्यान लोक भितर सरता, ज्या जाग्यार हांव स्वता थंय म्हाका एक्सिडंट जाल्लो त्याच जाग्यार 2 ट्रक म्हणटा. हांवें गाडी स्टँडर्ड कडल्यान ते ट्रकवाल्यांक धांवन येयले. तो हमको रुको, हमको बिल मिलना है. हमने कौन सा बिल मिलना है? ना हम इधर से कचरा लेके जाता है ना कर्नाटक में, लेके क्या करता है उधर आग लगाते हैं हम बोलो. अरे आग लगाने के लिए इतना ट्रक का भाड़ा क्यों पे करने का. सो थंय सुद्दां म्हाका 2 ट्रक गावल्या भरून गेल्या ते. आतां ते जर डिस्पोज ऑफ करता आनी सालेगांव धाडटा न्ही जाल्यार हे ट्रकान गेला ते कितें गेला. तशेंच सेवरेजचे बीन येता थंय आनी कसल्यो कसल्यो गाडयो येत आसा थंय. ते कितें धंदो चल्ला पळय न्ही तोच कळना. तो प्लांट जर जालो जाल्यार हे जे वाठारान आसा कोटी खांडोबार पंचायतीचे सगळे लोक हे समाधानी जातले, कारण प्रत्येकाच्या घरा कडेन कयर कोण व्हरता कोण व्हरना हे चालू आसा. आनी तितून कितें जालां आतां पंचायत कितें करता, जर तूं कचऱ्याचे पयशे दिना जाल्यार तुका कसली एनओसी दिना म्हण लोक भियेनूच दिता. पूण कचरो जो आसा तो ते व्हरपाक टायमार येवपाक जाय. टायमार जर येना जाल्यार 2-2 दीस तो कचरो कुसता. वा जाका खबर आसा जाल्यार घरान 2 दीस कचरो उरतो तो तेगेले टेंडराचे पयशे घेवन वयता. पंचायतीक खबर आसा तो कितें जाणा कडेन उबारता. आतां 5-6 म्हयने उरल्या इलेक्शनाक, 6-7 म्हयने उरल्या. तेजे पयलीं तें काम जावचें अशें हांव सीएमा कडेन मागतां. आमकां फोंड्यान एमएलए ना, आमकां एमएलए ना मिनिस्टर, आमचे जे आसा वयले जे ऑफिसर आसा ते आसा. आनी हे प्रत्येकान चिंतपाक जाय. आनी सीएमान सांगलेलें आसा फोंड्यान कांयच कमी पडपाक दिवपाना म्हणून आपूण. त्या हेजेर त्या उतराचेर आमी ताका मागपाक आमकां अधिकार आसा म्हणून आमी तांकां याद करून दवरता तुमच्या माध्यमाच्यान की जाता तितके बेगीन तो प्रोजेक्ट जावचो आनी फोंडेकारांक सुटी करचें कचऱ्या बाबतींत. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. And lastly, for the weather update, the rain may have eased in some parts of Goa, but the monsoon is far from over. The MD says the southwest monsoon remained normal over the state during the last 24 hours, with moderate to heavy rainfall recorded across most regions and very heavy rain at isolated places. While no major coastal warnings have been issued for Goa, heavy rain and gusty winds are expected to continue over the next few days, keeping authorities on alert. The heaviest rainfall during the last 24 hours was recorded at Valpoi.
which received 142 millimeters of rain, qualifying as very heavy rainfall. Sakli followed with 71.6 millimeters, while Dharbandora, Kepe, Sange and Ponda also witnessed heavy to moderate showers. The IMD says rainfall remained widespread across Goa, with heavy rain accompanied by gusty winds at isolated locations. The IMD has forecast moderate rainfall across both North and South Goa over the coming days. Heavy rain accompanied by gusty winds of 40 to 50 km per hour is likely at isolated places in North Goa on Tuesday, with similar conditions expected in both districts on Wednesday and Thursday. Temperatures are expected to remain steady, with maximum temperatures between 31 and 32 degrees Celsius. Despite consistent rainfall over the past week, Goa continues to record a seasonal rainfall deficit. Since the start of the monsoon on June 1st, North Goa remains nearly 38% below normal, while South Goa is over 26% below normal. Overall, the state's cumulative rainfall is still 31.8% below the seasonal average, indicating that more rain will be needed to bridge the deficit. Yellow alert in effect till 6th August. Moderate to heavy rainfall expected. Rainfall deficit at 31.8%. Maximum and minimum temperatures for Wednesday 31 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. That's all for today. We will be back tomorrow with more stories that matter. For in-depth reports and exclusive coverage, visit our website at www.goa365.tv and don't forget to follow us on Instagram and Facebook at @Goa365TV. Stay informed, stay safe, and we'll see you again tomorrow right here on Goa 365.